पयलीं समेस्त गोंयकारांक आनी आमच्या खास करून सीख भावांक गुरू नानक जयंती, प्रकाश पर्वाची हार्दिक खूब शुभेच्छा. आमी वर्सा वर्सा ह्या गुरुद्वारान आमी आमचे आर्गां ओंपपाक हांगा येता, कित्याक हो गोंयांतलो सगळ्यांत मोठो असो गुरुद्वारा, सगळ्यांत ओल्डस्ट गुरुद्वारा. आनी आज आमी गुरू नानक साहेब हांची 555th जयंती मनयतात आनी खरेंच बरें दिसता, कित्याक सगळ्या धर्माचे, सगळ्या जातीचे सगळे लोक ह्या हातून भायर पडपाक येतात आनी हांगा जो लंगर जाता तातूंत सेवाय ऑफर करता आनी म्हणजे लंगरात पार्टिसिपेटूय जाता. पळयलां आसतलें, भरपूर लोक भायर येतात, ऑल ओवर गोवा जे हांगा आयिल्ले आसात. सो तांची जी तांचो जो कॉन्सेप्ट आसा, खरें म्हळ्यार सेवा ही सगळें. तांच्या व्हडल्यांतलो व्हडलो मनीस सुद्दां खंयचीच सेवा करपाक फाटीं सरना. आमी हें व्हडल्या सगळ्या गुरुद्वारांनी पळयलां, जावं तें गोल्डन टेम्पल, जावं तें खंयच्याय गुरुद्वारान, व्हडल्यांतलो व्हडलो मनीस सुद्दां ल्हानांतलें ल्हान काम करता. आनी म्हाका दिसता that is the basic concept जो आमचो ह्युमॅनिटीचो आसा तो, खंयचेंच काम ल्हान ना आनी खंयचेंच काम करपाक मनशान फाटीं सरचें न्ही, आपलें बरें काम करपाक फाटीं सरचें न्ही. खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह. आज का दिन हमारे सिख धर्म के लिए सबसे बड़ा बहुत ही वो है. आज के दिन गुरु नानक देव जी जो हमारे, जिनका गुरपुरब मनाया जा रहा है सारे पृथ्वी जंत में, उनकी उसमें मना रहे हैं हम. और गुरुद्वारा साहब में हमें सेवा करके किसी से भेदभाव नहीं रखते. हम सबको एक नज़र से, जैसे हमारे गुरु नानक पातशाह जी ने चलाया है, उसी तरह हम चल रहे हैं. सबको हम, जो भी गुरुद्वारा साहब में आता है, सबको वंड 13 13 तोल के बराबर में चल रहा है. ਵੰਡ ਛਕੋ, ਵੰਡ ਛਕਾਓ. ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ. आज गुरु नानक देव जी का 555 55th birth anniversary है. गुरु नानक देव जी सिखों के पहले गुरु हैं, जो उनके मानवता के लिए सब इक्वल उन्होंने माना है सबको. मतलब कोई धर्म, जात पात सबसे निकाला है. लेडीज़ को बराबर मान सत्कार दिया है. इनका सिंपल मतलब मानवता के लिए, सबके लिए बराबरता का आदेश है. किरत करो, नाम जपो, ਵੰਡ ਛਕੋ. सबसे पहले मतलब अपना 10 नौहों का, मतलब अपने हाथ से पूरा किरत करने का, मतलब काम करने का है. दूसरा नाम जपने का, भगवान का नाम लेने के लिए. और तीसरा ਵੰਡ ਛਕੋ. सब मतलब जो भी आपने कमाया, सबके लिए बराबर बांट के सबको दो. तो यही गुरु नानक देव जी के मेन सिद्धांत है. ये वास्को गुरुद्वारा जो है, 1968 में जो थोड़े सिख आए इधर, नेवी से, आर्मी से, एमईएस, सब ने मिल के इधर गुरुद्वारा बनाया. तो सब लोग मिल के इधर, इसके बाद में दूसरे गुरुद्वारे बेतिन में बनाए. तो सब लोग अभी जो सिख लोग हैं, वो इधर ही ज़्यादा करके आते हैं. और भी हमारे हिंदू धर्म के, सिंधी धर्म के सब लोग गुरु नानक देव जी को बहुत रिस्पेक्ट देते हैं. तो सब लोग अराउंड 2000 के आसपास, गुरु नानक देव जी की जो गुरु नानक जयंती रहती है, उस दिन 2000 के आसपास लोग आते हैं. अच्छा, लंगर के बारे में? लंगर मतलब 2000 लोगों के प्लस ही लंगर बनता है.